नमस्कार. वी फर्स्ट सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमचे मदीं न्यूज घेवन आयिल्ले आसा. फाल्यां खंय वर्ल्ड ट्रायबल डे आनी ह्या निमतान काणकोणांतल्यान फाल्यां काँग्रेसीन एक आपलो दाव जेणे करून विधानसभेक येणाऱ्या काँग्रेसीक फायदो जातलो आनी काणकोणांतल्यान एक उमेदवार जो MLA म्हणून गोंयच्या एसेंब्लीक वचपाक जाय वा एक सीट काणकोणांतल्यान मेळटलो. ह्या खातीर काँग्रेसीन फाल्यां ट्रायबल लिडर आनी खोतीगांवचो एक्स सरपंच दया गांवकाराक आपल्या टिमीक घेवपा खातीर फाल्यां हांगा प्रोग्राम दवरला. दया गांवकार खंय काँग्रेसीक फाल्यां जॉयंट जाता आनी खंयच्या दिसाक वर्ल्ड ट्रायबल डे जो 9 ऑगस्टाक आख्ख्या जगभर मनयल्लो वता. ह्या दिसाक हो दीस धरून दया काँग्रेसीक खंय जॉयंट जाता. काणकोणाक जनार्दन भंडारी आनी दया गांवकाराची एकवट येणाऱ्या काळाक काँग्रेसीक फायदेशीर ठरतली अशें लोकांचें म्हणणें आसा. फाल्यां जो इंडक्शनाचो प्रोग्राम जावपाचो आसा ह्या खातीर गोंय राज्याचे काँग्रेसीचे प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर हांगा आसतले. तशेंच LOP युरी आलेमांव, वर्किंग प्रेसिडेंट एल्टन डिकोस्ता आनी गोंयचे प्रभारी माणिकराव ठाकरे हांगा खंय आसतले अशें काँग्रेसीच्या टिमी कडल्यान आमकां कळिल्लें आसा. फाल्यां वर्ल्ड ट्रायबल डे ह्या दिसाक काँग्रेसीन जो दाव खेळिल्लो आसा की दया गांवकाराक जेन्ना काँग्रेसीक शामील करून ते घेवपाचें आसा ह्या खातीर आयज आमकां दामू नायकान काडिल्ल्या स्टेटमेंटाचेर उलोवपाक पडटलें. ट्रायबल कम्युनिटी बरोबर खंय BJP सदांच आसा. जे नवें ST रिजर्वेशना खातीर सरकारान ग्रीन सिग्नल दाखयला त्या खातीर आयज दामू नायकाचें स्टेटमेंट म्हणल्यार गेल्या विधानसभेक ट्रायबल कम्युनिटींतल्यान खंय 5 जाणांक BJPन तिकेटी दिल्ल्यो, काँग्रेसीन खंय फक्त 2 दिल्यो. ह्या खातीर आमी सदांच ट्रायबल कम्युनिटी बरोबर आसा अशें BJPचो अध्यक्ष गोंयचो दामू नायक उलयलो. जेन्ना काँग्रेसीन हो दाव जेन्ना खेळ्ळा दया गांवकाराक काणकोणच्यान जेन्ना ST लिडर जो काम करतालो ग्राउंडार ताका काँग्रेसीन इंडक्ट करून घेवपाचें ठरयल्लें आसा. अशे टायमार म्हाका दिसता दामू नायकान जे आयज उतर उलोवन दाखयलें येणाऱ्या काळाक समज काणकोणाक रिजर्वेशन मेळटा जाल्यार दया गांवकार काणकोणांतल्यान एक स्ट्रॉंग काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट जो लोकांच्या सपोर्टान फिल्डार आसतलो अशें दिसून येता. सो आयज हांव तुमचे मदीं हो न्यूज घेवन आयिल्लो आसा. दया गांवकाराचें बॅकग्रावंड पळयलो जाल्यार तेणें खंय रमेश तवडकरा खातीर काम केलें. तेज्या उपरांत जो इजिदोर फेर्नांडीस जो काणकोणांतल्यान निवडून आयलो तेज्या खातीर सुद्दां खंय दया गांवकाराचो मोलाचो वांटो आसा. आनी आयज दया गांवकार गेल्या झेडपी इलेक्शनाक जेन्ना काँग्रेसीन आनी गोवा फॉरवर्डान कोएलिशन केलें, प्रशांत गांवकाराक उमेदवार म्हणून उतरलो तेन्ना दया गांवकार अपक्ष म्हणून उबो रावलो. आनी खोतीगांव ह्या भागांनी जो गावणगरेचो भाग आसा खोतीगांव ह्या पंचायतींनी दया गांवकारान बऱ्यांतल्या बरी जी मतां आसा ST कम्युनिटीची ती खंय काडून दाखयली. ह्या खातीर काँग्रेसीन खेळिल्लो हो दाव जेन्ना आपली मतां आनी दयान काडलेली मतां ही समज एक कडेन करीत जाल्यार मुखाल्ल्या विधानसभेक जो प्रेझेंट MLA आसा किंवा BJPचो कॅन्डिडेट आसा ताका हरोवपा खातीर दयाचो वांटो काँग्रेसी खातीर मोलाचो आसा अशें काणकोणची जनता उलोवपाक लागल्या. दया गांवकारा सारको एक ST लिडर काँग्रेसीक मेळटा जाल्यार ही संजीवनी काँग्रेसी खातीर आसा अशें काणकोणचे लोक उलोवपाक लागल्या. वी फर्स्ट सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान आमी इतलेंच घेवन आयिल्लो आसा की रमेश तवडकराक समज मुखाल्ल्या येणाऱ्या विधानसभेक हरोवपाक जाय जाल्यार काणकोणांतल्यान अशी मजबूत जी पकड आसा जे लिडर्स आसा एक कडेन येवन हे खंय तरी खेळ मुखार खेळपाचें काँग्रेसीन ठरयल्लें आसा. कित्याक येणाऱ्या विधानसभेक युरी आलेमान जो नारो दिला 27 आमी 27 जाग्यांनी जिखून येतले आनी सरकार घडयतले हेजें एक म्हाका दिसता हें उदाहरण फाल्यां आमकां काँग्रेसीचे काणकोणांतल्यान दिसून आयला. जाणा करून एक ST लिडर जो वर्ल्ड ट्रायबल दिसाच्या दिसा काँग्रेसीन आपल्या टिमी भितर इंडक्ट करून घेवपाचें ठरयल्लें आसा. हें काणकोणच्या लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे एक वेलकम स्टेप आसा.